नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. देश आपले संस्कृतायेचो अभिमान बाळगूनच उदरगत करपाक शकता अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. खादी ग्राम उद्देगाचो वेवसाय देशांत 400% वाडला अशी माहिती प्रधानमंत्र्यांनी दिल्या. मुळाव्यो सुविधा पर्यटन आनी भलायकेच्या मळार गोंय राज्याची उदरगत नेटान जायत आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत गिरेस्त सैमीक सोबीतकायेन संवसारभर नामना जोडिल्ली आसा ती तिगोवन दवरपाचें काम दर एकल्या नागरिकान करप गरजेचें आसा अशें कृशी मंत्री रवी नायक हांणी म्हळां. आनी गोंयच्या इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजी संस्थेचो 5वो दिक्षांत सुवाळो आयज फोंड्यांत उर्बे उमेदीन मनयलो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आसामांतल्या चराई देव मैदामाचो युनेस्कोच्या संवसारीक दायज थळां मदीं आस्पाव केल्ल्यान ही भारता खातीर अभिमानाची गजाल आसा अशें म्हळां. ते आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देश विदेशांतल्या भारतीयांक मार्गदर्शन करतना उलयताले. ह्या थळांच्या यादींत भारताचें हें 43वें थळ आनी उदेंत उत्तरेंतलें पयलें सांस्कृतीक संवसारीक दायज थळ आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. चराई देव अहोम राजवंशाची पयली राजधानी आशिल्ली आनी अहोम राजवंशाचे लोक आपल्या पुर्वजांच्या अवशेशांक आनी तांचें मोलादीक सामान मैदामांत दवरताले अशें प्रधानमंत्र्यांनी ह्या थळाचें म्हत्व सांगतना सांगलें. देश आपले संस्कृतायेचो अभिमान बाळगूनच प्रगती करपाक शकता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी मुखार म्हळें. हे संबंदांत भारतांत यत्न चल्ल्या ताचेर उजवाड घालतना प्रधानमंत्र्यांनी परी येवजण परीचो उल्लेख केलो. हाचो अर्थ पब्लीक आर्ट ऑफ इंडिया असो आसा. ही परी येवजण भौशीक कलेक लोकप्रिय करपाक आनी नवे कलाकारांक माची मेळपा खातीर व्हडलें माध्यम जाता अशें तांणी मन की बात कार्यावळींत उलयतना सांगलें. रस्ते, दर्यावेळो, अंडरपासांचेर जी पेंटिंगां केल्यांत तीं ह्याच कलाकारांची आसात. हातूंतल्यान फकत भौशीक थळांची सोबीतकायूच वाडना जाल्यार भारतीय संस्कृताय लोकप्रिय करपा खातीर मदत जाता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी मुखार सांगलें. हथकरघा उद्देगा संबंदीत ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी उलोवप केलें. फुडल्या म्हयन्याच्या 7 तारखेक देशांत राष्ट्रीय हथकरघा दीस मनयतले अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. ओदिशाची संबलपुरी साडी, मध्य प्रदेशाची माहेश्वरी साडी, महाराष्ट्राची पैठणी, विदर्भाचे हँड्स ब्लॉक प्रिंट, हिमाचलाची बुट्टिको शॉल तशेंच जम्मू काश्मीराची कानी शॉल हांची देख ह्या वेळार प्रधानमंत्री मोदी हांणी दिली. जे लोक पयलीं खादी उत्पादनांचो उपेग करिनाशिल्ले ते आतां अभिमानान खादी वापरतात. खादी ग्राम उद्देगाचो वेवसाय देशांत पयलेच फावट 1.5 लाख कोटी रुपयां वयर जावन 400% वाडिल्ल्याचें मोदी हांणी सांगलें. लोकांनी ऑलिंपीक खेळगड्यांचो उत्साह वाडोवपाची विनवणी प्रधानमंत्र्यांनी केली. हाचेच वांगडा तांणी आंतरराष्ट्रीय गणीत ऑलिंपियाडांत भारताच्या विद्यार्थ्यांनी तोखणाय करपा सारकें प्रदर्शन केल्ल्यान तांची तुस्त केली. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्लींत भाजप शासीत राज्यांच्या मुखेलमंत्र्यांचे बसकेंत वांटो घेतलो. देशाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर कशें फुडें वचचें हाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मार्गदर्शन केल्ल्याचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला ही बसक जाली. हे बसकेंत भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष तशेंच केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा, केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी भाजप शासीत राज्यांचे मुखेलमंत्री आनी उपमुखेलमंत्री हाजीर आशिल्ले. हे बसके निमतान मुखेलमंत्री डॉ. सावंत 2 दिसां खातीर दिल्लींत आसात. शेनवारा निती आयोगाच्या बसकेंत सावंत हांणी राज्याच्या उदरगती विशीं माहिती दिली. मुळाव्यो सुविधा पर्यटन आनी भलायकेच्या मळार राज्याची उदरगत जायत आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. सागरमाला प्रकल्पा खाला केंद्र सरकारान कोस्टल शिपींग, बंदर जोडणी आनी अंतर्गत जलमार्गा खातीर केंद्र सरकारा कडल्यान गोंयाक 745 कोटीचे 7 प्रकल्प उबारतले. गोंयांतलो 159 कोटींचो निधी केंद्रा कडल्यान मंजूर जाला. 134 कोटींचें वितरण लेगीत केलां. केंद्र सरकारान सागरमाला प्रकल्पा खाला देशभरांत 3634 कोटी रुपया खर्च करून 70 प्रकल्प उबारपाचें नियोजन केलां. तातूंतले विविध दरांचे 7 प्रकल्प गोंयांतल्या मुरगांव आनी हेर वाठारांनी उबारतले. ते खातीर 745 कोटींची तजवीज केल्ली. तातूंतले 159 कोटी गोंयांक मंजूर जाल्यात आनी तातूंतले 134 कोटी केंद्र सरकारान वितरीत केल्यात. सागरमाला खाला विविध तरांचे प्रकल्प उबारचे खातीर गोंया सयत आंध्र प्रदेश, तामिळनाडू, अंदमान आनी निकोबार,
गुजरात, कर्नाटक, महाराष्ट्र, ओदिशा आणि पश्चिम बंगाल ह्या राज्यांक कोटींनी रुपयांचो निधी दिला. निधीचे बाबतींत महाराष्ट्र राज्य पयले सुवातेर आसा जाल्यार गोंय दुसरे सुवातेर आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. आमच्या गोंयांत गिरेस्त सैमीक सोबीतकायेन संवसारभर नामना जोडिल्ली आसा. ती तिगोवन दवरपाचें काम दरेक नागरिकान करप गरजेचें आसा अशें कृषी मंत्री रवी नायक हांणी म्हळां. फोंडेच्या फर्मागुडी वाठारांत फोंडेचो लायन्स क्लब, PESच्या राजाराम ताराबाय कॉलेज ऑफ फार्मसी आनी गोंय सरकाराच्या रान खात्याच्या जोड पालवान घडोवन हाडिल्ल्या एक पेड माँ के नाम ह्या संकल्पने खालच्या वन महोत्सवाचे कार्यावळींत मंत्री रवी नायक उलयताले. हे वेळार रान खात्याचे उपवनपाल विशाल सुर्वे, PESचे सचिव रितेश नायक तशेंच मनीश धारेश्वर, डॉ. वेदपाल तारी, गुरू शिंकरे, सोहन केळेकार, शिवप्रसाद साळकार आनी अंशुल सिंगल हाजीर आशिल्ले. कार्यावळी निमतान महाविद्यालयाच्या वाठारांत मानेस्तांचे वस्तुकी 50 वयर झाडां रोयलीं. गोंयच्या इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी संस्थेचो 5वो दिक्षांत सुवाळो आयज उर्बे उमेदीन मनयलो. हो सुवाळो पुणेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत जालो. अंदू वर्सा पयल्या कोहॉर्टाच्या 8 संशोधन अभ्यासकांचो आस्पाव करून 137 B.Tech विद्यार्थी आनी 21 M.Tech विद्यार्थ्यांक ह्या कार्यावळींत पदवी भेटोवन भोवमानीत केले. काणकोणचे नगरसेवक शुभम कोमरपंत हांचे अर्थीक मदतीन काणकोण हॉस्पिटलांत भुरग्यां खातीर स्वतंत्र वॉर्ड करून ताचें सोबितीकरण केलें. भुरग्यांचो प्रभाग दादल्यांच्या वॉर्डाक जोडून आशिल्ल्यान थंयचीं दुयेंसां भुरग्यांक जावपाचो भंय आशिल्लो. हो वॉर्ड दुसरे कडेन व्हरात म्हूण काणकोण भलायकी कल्याण समिती आनी हेरांनी मागणी केल्ली. काणकोणचे नगरसेवक शुभम कोमरपंत हांणी हाचे पयलीं काणकोण हॉस्पिटलाक भेट दिवन व्हीलचेअर, स्टँड, पंखे, मच्छर मारपाची यंत्रां आनी वॉटर प्युरिफायर भेटयल्लीं. आतां तांणी सुमार 2 लाख रुपया खर्च करून हॉस्पिटलांतल्या एका कुडीचें नूतनीकरण केलां आनी भुरग्यांचो वॉर्ड थंय स्थलांतरीत केला. भलायकी अधिकारी डॉ. जोस तावारीस हांणी शुभम कोमरपंत हांकां यादस्तीक भेटयलें आनी तांच्या योगदाना खातीर उपकार मानले. ह्या वेळार डॉ. दिवाकर वेळीप, प्रशांत खोलकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. कोंकणी भाशा मंडळान पर्वरेच्या राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळाच्या जोड पालवान मुळाव्या शाळांच्या शिक्षकां खातीर कार्यशाळा आयोजीत केल्या. ही कार्यशाळा शुक्रारा 2 ऑगस्टाक सकाळीं 9 ते दनपारां 1:30 मेरेन चलतली. उत्तर गोंयच्या शिक्षकां खातीर पर्वरेच्या SCRT सभाघरांत आनी दक्षिण गोंयच्या शिक्षकां खातीर मडगांवच्या रवींद्र भवनांत ही कार्यशाळा जातली. कोंकणी भाशा मंडळाच्या शणै गोंयबाब कथामाळ सर्ती आनी काणी लेखनाची सर्त हाचे फाटभुंयेर ही राज्य पावण्यार कार्यशाळा आयोजीत केल्या. बालसाहित्य वा काणयेचें भुरग्यांच्या उदरगतींत म्हत्व हाचे विशीं जागृताय घडोवन हाडूंक ही कार्यशाळा आयोजीत केल्या. सरकारी तशेंच सरकारी अनुदानीत प्राथमीक शाळांच्या शिक्षकांक हे कार्यशाळेंत वांटो घेवंक मेळटलो. ही कार्यशाळा ऑन ड्युटी आसतली. चड म्हायती खातीर जाळवणदारां कडेन संपर्क सादचो अशें कळीत केलां. सगळ्या देवळांनी CCTV कॅमेरा बसोवचे अशी सुचोवणी उत्तर गोंय पुलिसांनी सगळ्या देवस्थान समित्यांक केल्या. हालींसरा देवळांनी चोरयो जावपाच्या घडणुकांनी वाड जावंक लागल्या ते फाटभुंयेर पुलिसांनी ही शिटकावणी दिल्या. CCTV कॅमेऱ्या सयत व्हडल्यान आवाज करपी आलार्म बसोवचे अशेंय पुलिसांनी मागलां. देवस्थान समित्या वांगडा काल उत्तर गोंय पुलिसांनी देवालयांच्या सुरक्षे संबंदी नियाळ बसका घेतली. हे बसकेंत देवळांच्यो फंडपेटयो आनी हेर किमती वस्तू सांबाळून दवरचे खातीर सुरक्षेचे उपाय घेवचे अशें पुलिसांनी मागलें. आवय हो पयलो गुरू ही संस्कृताय भुरग्यां मदीं रुजोवपा खातीर बोरयेच्या स्वामी विवेकानंद मुळावे शाळेन गुरुपुनवे निमतान मातृपुजनाची कार्यावळ आयज व्हड दबाज्यान मनयली. हे वेळार भुरग्यांनी आपल्या आवयचे पांय धुवन हळद कुंकू आनी फुलां घेवन पुजा केली. हे शाळेचे आदले कर्मचारी शिवाजी सावकार मुखेल सोयरे म्हूण कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. हे वेळार प्रज्ञा आटलेकर आनी शाळेचे वेवस्थापक मिनानाथ उपाध्ये हांची गुरुपुनवे निमतान उलोवपां जालीं. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. देश आपले संस्कृतायेचो अभिमान बाळगूनच उदरगत करपाक शकता अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. खादी ग्राम उद्देगाचो वेवसाय देशांत 400% वाडला अशी माहिती प्रधानमंत्र्यांनी दिल्या. मुळावे सुविधा पर्यटन आनी भलायकेच्या मळार गोंय राज्याची उदरगत नेटान जायत आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां.
गोंयान गिरेस्त सैमीक सोबीतकायेन संवसारभर नामना जोडिल्ली आसा ती तिगोवन दवरपाचें काम दर एकल्या नागरिकान करप गरजेचें आसा अशें कृशी मंत्री रवी नायक हांणी म्हळां. आनी गोंयच्या इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजी संस्थेचो 5वो दिक्षांत सुवाळो आयज फोंड्यांत उर्बे उमेदीन मनयलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.